मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सुरिल्ल्या इगर्जमतेंत जुदेव क्रिस्तांव मदें आनी अन्यजातीच्या क्रिस्तांव मदें समस्या उदेता सुनेतीचो कायदो पाळचे विशांत हो समस्या घेवन येते जेरुसलेमाक वेतात आपोस्तल लोकांची जमात आपयतात हर एकल्याचे अभिप्राय ते आयकतात उपरांत सांत पेद्रू जमाते मुखार उबो रावता आनी सांगता भावांनो सरेस्परा देवान अन्यजातीच्या वरती दया दाखयला ही संतोशाची खबर जावन आसा आमी अन्यजातीच्या सुवार्ता प्रगट केल्या वेळार आमचेर कशें पळयतात देवलो तांचेरय पळयतात देवलो हांवें पळयला देव कोणाकी भेदभाव करिना पक्षपात करिना देव सर्वांची बचावी आशेता आमकां सोडवण मेळटा कायदे नियमां पाळ्ळे वरवीं न्हय आमकां बचावी मेळटा सोडवण मेळटा जेचेर आमी भावार्थ दवरले वरवीं आनी ताच्या कृपे वरवीं ही समजणी सांत पेद्रू लोकांक कळीत करता तशेंच सांत पावलो आनी बर्नाबास आनी जातीच्या लोकांक सुवार्ता प्रगट केल्या वेळार कितें पुरा बरेंपण जालां तें सभेक कळीत करतात तशेंच सांत जाकोब उबो रावन सांगता आमच्या कायदे नियमां वरवीं आमी हेरां उपद्र दिवचे सारकें न्हय म्हणून आपलो अभिप्राय उच्चारता अशें सुनेतीचो कायदो जुदेव क्रिस्तांवांनी मात्र पाळचो आनी जे कोणान जे क्रिस्तांव जाला तांणी पाळची गरज ना म्हणलो तीर्मान घेवन शांत रितीन हो समस्या ते परिहार करतात वय हें वाचप आज आमकां हे व्हरतो संदेश दिवन आसा आमी पवित्र सभेंत जियोन आसा थोडे फावटी ल्हान ल्हान कारणां खातीर आमच्या संप्रदाय आनी कायद्या खातीर आमचे मदें वाद विवाद उरता आनी आमी झगडें कर रावता वाडे मदें फिरगजे मदें थोडे फावटी दुस्मनकाय आमी आसा करून आमी जियेता ते देखून हें वाचप आज आमकां एक व्हरतो संदेश दिवन आसा पवित्र सभेंत कसले समस्या उदेल्या वेळार आमी जमात आपोवन घेवन एकामेकाचे अभिप्राय आमी विचारूंक जाय आयकूंक जाय तशें पवित्र सभेचे वडील आमकां कितें समजणी दितात आनी विशेश करून देव आमच्या मतींत कितें घालता देवाच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल आमी बरे आनी सारके निर्धार घेतल्यार कसलो समस्या आसल्यार शांत रितीन आमी परिहार करूंक जाता आनी शांतीन आमी जियोंक जाता म्हणलें संदेश हें वाचप आज आमकां कळीत करन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपोस्तलां सांगून आसा कशें सर्गेच्या बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला हांव सर्गेच्या बापाचे उपदेश ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळसा जाल्यार तुमी म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हणून सांगून आसा तर ह्या उतरां मारिफत आज जेजू आमकां सांगून आसा की जेजून सर्गेच्या बापाचो मोग केला उतरांनी मात्र न्हय बगा सर्गेच्या बापा तो विदेय जालो सर्गेच्या बापान दिल्लें मिसांव ताणें केलें सर्गेच्या बापाच्या कुशे प्रमाणे तो जियोन घेवन आपलो मोग सर्गेच्या बापा थंय ताणें दाखयलो तशें आज जेजू आमकां सांगून आसा आमी उतरांनी माताचो मोग करचो न्हय आमी जेजू बरी सर्गेच्या बापा विदेय जावन आमकां दिली जबाबदारी आमी कर जेच्या मेटांनी आमी चल जेच्या फाटलो आमी कर घेन आमचो मोग जेजू थंय आमी दाखोवंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां सांगून आसा अशें आमचो मोग उतरांनी मात्र न्हय करण्यांनी आमी तो दाखोवंक जाय अशें देवाक आमी विदेय जाल्यार देवाची खुशी आमी केल्यार जेच्या फाटलाव केल्यार ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी देवाचो आनी जेचो खरो मोग केल्यार बरें जाता तशें पेल्याचो मोग करतना उतरांनी मात्र न्हय बगर पेल्या बोगसून पेल्याक आदार दिवन येवन आमचो मोग करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय केन्ना आमी करण्यांनी आमचो मोग दाखयता आमचो मोग खरो जाता आनी बळादीक जाता असलो मोग करून जिवच्याक आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा